हॅलो गायज, वेलकम टू माय ब्लॉग. आयज चवथ, सो तुमकां चवथीची उनवणीत परबी आनी आमी हांगासर माटोळी बांदता. घेन हांगासर आमकां फळां आनी माटोळीचें सामान बांदून दिता. हांव हांगासर माटोळी बांदता. हांवें केन्ना माटोळी बांदूंकूच ना, म्हाजी फर्स्ट टायम ही. पळोवया आतां कशें कितें तें जाता. हांगासर रांदप चालू आमचें जेवणाचें. ही आमची चाची, हांव, म्हाजो भाव आनी काका, तीग चौग जाण मेळून आमी गणपती वयर हेजेर दवरता, पेडयेचेर. आमचो गणपती मातयेचो, सो आमकां तीग चौग जाण तरी जाय सारके गणपती वयर दवरपाक. आतां आमची हांगासर पुजा बीन जाली आनी आमी आतां आरती करता ती आई पळय आमची कशी गुंद जाल्या आरतीन सामकी. आई आमची फुगडी घालता. आई आनी दोगा भयणी, तांकां घेवन आई म्हणूंक लागली फुगडी घालया म्हणूंक लागली तांकां. सो ती फुगडी घालूंक लागली. पळया तुमी फुगडी कशी घालता ती. आजी पळय शिकयता नातवांक कशी फुगडी घालपाची, कितें करपाचें तें आजी शिकयता सारकी तांकां. हो पळय आमचो गणपती आनी हांव म्हाजो हांगासरूच व्लॉग सोंपयता. थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग.